नमस्कार. पेज टर्नराच्या आयच्या एपिसोडात तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयच्या एपिसोडात आमच्या बरोबर आसा एक भोंवडेकार जो आमकां नदयो, दोंगर किंवा टुरिस्ट जाग्यांचेर भोंवडावन हाडना, जाल्यार असो भोंवडेकार जो आमकां आमच्या अंतर्मनात भोंवडावन हाडटा, समाजात जावपी कितल्योश्योच घडणुको आमच्या दोळ्यां मुखार दाखयता आनी एक वेगळे तरेची भोंवडी आमच्या बरोबर तो स्वता एन्जॉय करता. आमच्या बरोबर आसात आज शैलेंद्र मेहता. शैलेंद्र भाई, येवकार तुमकां आयच्या एपिसोडात. आणि जशें हांवें म्हळें की तुमच्या कवितेच्या पुस्तकाचें नांवूच आसा विजन वासांतलो भोंवडेकार. आणि म्हाका एक वाचक म्हणून जर हांवें थारायलें जाल्यार म्हाका दिसता हो भोंवडेकार तूच म्हणून. पूण तुवें सांगचें की खऱ्या अर्थान ह्या भोंवडेकारा भितर तूं आसा काय तुका हेरांच्योय बी भोंवड्यो पसंत पडटा, तातूंतल्योय बी गजाली तूं तुज्या कवितांनी मांडटा आनी एका तरेन तुजो तळमळो, तुजी चिंता किंवा तुजो हुस्को हातून दिसता. सो कोण हो भोंवडेकार आनी कितें ह्या भोंवडेकाराचो एम किंवा खंय वचूंक सोदता हो भोंवडेकार? तशें पळोवंक गेल्यार जीण म्हणटा तीच आमची भोंवडी. आतां ह्यो ज्यो कविता आसा ह्या कविता संग्रहांतल्यो त्यो हांवें बरयल्यात 2016, 17, 18 उपरांत. बरोबर. सो त्या वेळार चडसो म्हजो राबितो आशिल्लो मुंबय. आनी राबितो जरी मुंबय आशिल्लो तरी हांव संवसारभर भोंवडी मारीत भोंवतालो. पूण अशें म्हणटात न्हय की यू कॅन टेक अ गोवन आउट ऑफ गोवा बट यू कांट टेक गोवा आउट ऑफ अ गोवन. सामकें. सो गोंयच्या समाजान कितें घडटा आनी भायल्या समाजान कितें घडटा ह्या दोनांयचे जे प्रतिबिंब आसा, पडबिंब आसा ते ह्या कवितांनी दिसता. आतां जेन्ना आमी भोंवडेकार म्हणटा तेन्ना भोंवडेकार हो विजनवासांतलो भोंवडेकार, एक्झायल. आनी हो विजनवास ताणें स्वता जावन स्विकारला. कित्याक ताची भोंवडी जेन्ना चलता तेन्ना ताका लोकांक दाखोवंक नाका आपूण कोण तो. बरोबर. तो लोकांक पळयता पूण लोक ताका पळोवंक शकना. बरोबर. सो अशे ह्या भोंवडे भितर तूं विचारिल्ल्या प्रमाणे ही म्हजी भोंवडी, हे म्हजें आत्मसंवेदन, हे म्हजें आत्मभान, जे तरेन हांव संवसाराक पळयता. पूण तेच वांगडा जेन्ना ही भोंवडी मारतना म्हाका खुबशे लोक मेळ्ळे, खुबशे वेगळे वेगळे थरांतले, वेगळ्या वेगळ्या समाजांतले, वेगळ्या वेगळ्या देशांतले लोक मेळ्ळे. त्या लोकांची संवसारा कडेन पळोवपाची नदर म्हणचे परस हांव म्हणन की सद्याच्या ग्लोबल सोसायटी भितर आमी जाका विश्वभान म्हणटा, म्हणजे जो वर्ल्ड कॉन्शियसनेस आसा तो खुबसो बदलला. पयलीं तो तसो नाशिल्लो. पयलीं एक कवी जर आपल्या जॉग्राफिकल म्हणजे भूगोलीक जागेर जर आसत जाल्यार थंयच्यान तो संवसारा कडेन कसो पळयता हाका म्हत्व आसतालें. आतां तें म्हत्व उरिल्लें ना, कित्याक बाउंड्रीज सगळ्यो धुसर जावन गेल्या, बाउंड्री सगळ्यो पुसल्यात. सो हातून सगळे विश्वभान आणि आत्मभान हांचो एक संयोग ह्या कविता भितर आसा. बरोबर. आणि शैलेंद्र, ह्या कवितांनी म्हणजे तुवें म्हळें तशें वैश्वीक विशय धरून गोंय मेरेन सगळ्या तरेचे विशय तुमी हाताळ्या. आनी एक पळयल्यार दिसता की जर तुवें ह्यो सगळ्यो गजाली, हे तुजे विचार प्रोज फॉर्मान बरयल्ले जाल्यार तुका एक्चुअली चड स्कोप मेळटलो आशिल्लो, तूं चड उतरांनी बरोवपाक शकतलो आशिल्लो. वेरेज तुवें कविते सारकेल्लो कठीण प्रकार चूज करून तातूंत एका तरेन आवळून हाडून म्हणटा तुवें कवितांनी तो बसयला. सो हो अट्टाहास कित्याक की हे कवितेच्या फॉर्मांनी तुका बरयन दिसलें? बरो प्रश्न तुजो. कित्याक कविता बरोवप हें खूब जाणांक दिसता एक सोंपें कशें, म्हणजे मात्रेक मात्रा जोडली, रक टो जोडले आनी फक फ जोडले की कविता जाता. पूण कविता संवसारीक कविता एका वेगळ्या पावंड्यार पावल्या. आनी कविता खुबशे तुका सांकेतीक भाशेन एक कुरवानी सांगता. जे 10 कादंबऱ्यो सांगता ते एका कवितेंतल्यान कवी सांगूंक सोदता किंवा कवी सांगूंक शकता. आनी हें सांगप खूब कठीण आसता. आनी त्या शब्दांचो अर्थ, त्या उतरांचो अर्थ, त्या कवितेचो अर्थ वाचक आपले परीन जाय तसो लायता. आतां जो मेरेन कविता तूं बरयना आनी ती कागदार देवना तो मेरेन ती तुजी आसता. एकदां ती कागदार देवली ती पब्लीक प्रॉपर्टी जाता आनी पब्लिकाक ताचेर कशाय तरेन अर्थ काडपाचो अधिकार आसता. सो जेन्ना हांव जर हें प्रोज बरयल्लें जाल्यार हांव एक दृश्टिकोन मांडटलो आशिल्लो. एक हांव म्हाका कितें दिसता हें स्पश्टपणान उक्तें करून दाखयतलो आशिल्लो. आनी समजा हांव जे विचारधारेंतल्यान विचार करता वा हांव जे तरेंतल्यान विचार करता तसो विचार करपी जर वाचक ना जाल्यार ताका तें समजत ना, ताका तें जाणून घेतना आनी ताचें मर्म आपल्या मनात दवरतना कठीण जावं येतालें किंवा ताका आयडेंटिफाय जावपाक कठीण जावं येतालें. पूण कविता ही ताका खंयच्याय वाचकाक कशे तरेन आयडेंटिफाय जावं शकता. जेन्ना खरें म्हळ्यार जेन्ना हें पुस्तक जेन्ना येवपाचें काडपाचें थारायलें तेन्ना हांवें थारायलें की कविता संग्रहाक प्रस्तावना आसची न्हय.
कित्याक कविता हो एक असो प्रकार मॉडर्न पेंटिंगा वरी जो प्रत्येक जण आपापले परीन जाय तसो इंटरप्रिट करूंक शकता. बट हांवें हाज्याच खातीर ताका प्रस्तावना घेतली माधवबाब बोरकारांची, कारण तांकां कवितेची एक वैश्वीक कवितेची बरे तरेन जाणीव आसा. सो वैश्वीक कवितेच्या तुळेन आयज आमची कविता खंय पावल्या, आयज आमी खंय आसात, कित्याक कवी हो समाजाचो भाग न्ही, आणि समाजान जे कितें घडटा ते आमच्या कवितेंतल्यान येता. सो ताचो एक अर्थ लागचो, ताचो एक संदर्भ लागचो, हाका लागून हांवें तांची ती प्रस्तावना घेतली आणि एक कवितेच्या रुपान हांवें मांडपाचें थारायलें. बरोबर. तुवें प्रस्तावनेचो उल्लेख केलो म्हणून मुजरत विचारता. माधव बाबाची प्रस्तावना वाचली आणि इनफॅक्ट तांची प्रस्तावना वाचप हो एक वेगळो आनंद आणि अभ्यासपाचो विषय म्हणटा तसो. सो तांणी एक नोट केला तांच्या प्रस्तावनेत की तुज्यो ज्यो कविता आसात त्यो आनीक घासून पुसून निवळ करूं येताल्यो, पूण त्यो थोड्योश्यो खडबडीत आसा आणि वाचकाकूय बी वाचतना म्हणजे म्हाका वाचतना दिसलें की अरे एब्रप्टली ही सोंपली कविता, हांव फाटल्या पानार गेलें आनी आसा काय पळोवपाक, पूण ती सोंपली अशी दिसता. पूण सोंपली अशी दिसता आसतनाच खंय तरी ती तुका विचार करपाक लायता. म्हणजे दॅट एब्रप्टनेस म्हाका दिसता इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग पॉयंट ऑफ युअर पोयम्स म्हणून. तूं कितलो अग्री जाता माधव बाबाच्या हाजेर, आनी तुका दिसता तशें म्हणजे आनीक तुज्यान घासून पुसून ती निवळ करूं येताली, और मुद्दम तुवें त्यो तश्यो दवरल्यो? घासून पुसून निवळ करूं येताली. आमी सदांच म्हणटात की आमचे भितर दोन तरेच्यो कविता असतात. एक म्हणजे आयलें तशें गायलें आनी मागीर ताका संस्कार करून लोकां मुखार किंवा वाचप्या मुखार हाडलें. कवितेचो म्हजो उद्देश आशिल्लो, कारण विजनवासांतल्यो कविता ज्यो भोंवडेकारांतल्यो ज्यो कविता आसात त्यो 90% जवळ जवळ समाजीक आशयाचेर आसा. इवन आत्मभानांतल्यान ज्यो कविता बरयल्ल्यो आसा ते आत्मभान समाजा कडेन पळोवन मेळिल्लें आत्मभान आसा. सो ते आसा तशें म्हाका लोकां मुखार वाचप्या मुखार दवरूंक जाय आशिल्लें. कारण कविता वाचतकूच वाचपी अस्वस्थ जावंक जाय, वाचप्याक न्हीद पडूं जायना, वाचप्याक दिसपा जाय ही आपलीच उतरां. कवी कितें तरी सांगूंक सोदता आनी कवी खंय तरी डिस्टर्ब्ड आसा. आयचो आमचो जर समाज आसा, आमी जर भोंवतणी पळयत जाल्यार आमी एका वेगळ्या वातावरणांत आसात. म्हणजे देशातले वातावरण घे वा संवसारातले वातावरण घे, आमी एक वेगळे विचारसरणी कडेन वतात, आमी खुबशे एकाधिकारशाही कडेन वतात. सो हाचो परिणाम संवसाराचेर कितलो जाता. आतां दुसऱ्या महाझुजाच्या वेळार जेन्ना खूब संवसारांतल्या देशांनी हुकुमशाही आयल्यो आनी तांच्या कमीक थंयच्या कशें स्ट्रगल करचें पडलें, खूब जाणांक देश सोडून भायर धांवचें पडलें. म्हणजे म्हजे मुखार कितलीशीच देखी आसा, त्यो म्हणल्यार महमूद दरवेश अरब कवी जेन्ना पॅलेस्टायन ते भितर सरले, वा शेरको बेकाश सारकेल्लो कुर्दिस्तानांतलो कवी जांकां देश सोडून भायर वचून रावचें पडलें आनी ऑलमोस्ट एक्झायलान रावचें पडलें, विजनवासान रावचें पडलें. तांचे कितें हाल जाले आसतले ताचेर हांव तसो विचार करता. सो म्हणजे तांची इतकी दारूण परिस्थिती, वायट परिस्थिती नाशिल्ली. ओके, आमच्या त्या मानान खूब परिस्थिती बरी आसा, सुशेगाद आसा. पूण जाता कितें, आमी गोंयान जेन्ना आसतात गोंयान वाडटा आमकां दिसता एवरीथींग सगळें आलबेल गंग हो, कांयच चिंता ना, जेवण खाण वेवस्थीत मेळटा, सगळें कितें वेवस्थीत मेळटा. पूण हें सगळें कितें वेवस्थीत मेळटा ताचे पोना, ते फाटभुंये पोना एक वेगळो खंय तरी अस्वस्थताय प्रत्येकाच्या मनात आसता. ती प्रत्येकाची अस्वस्थताय तशीच खडबडीत रितीन आसा तशीच रितीन येवची, हाका लागून हांवें त्यो कविता तश्योच दवरल्यो. ताचेर हांव परत परत संस्कार करूंक गेलो ना. बरोबर. शैलेश, मुखार वचच्या पयलीं तूं आसा हांगा आनी म्हाका मोह जाता आनी म्हजो स्वार्थ म्हणून म्हज्या आवडीची एक कविता म्हाका तुवें वाचिल्ली जाय ह्या पुस्तकांतली, आनी मागीर हांव फुडल्या प्रश्ना कडेन वता. पुनवेचे काळखेरातीक हे कवितेचो जर हांव मातशी फाटभूंय जर सांगीत जाल्यार विचारसरणी बदलतात आणि काळ बदलता. आता ज्या प्रत्येक काळाच्या वेळार प्रत्येक जे फेज असता, जो एक टप्पो असता, तेन्ना एक खंयची तरी विचारसरणी प्रबळ असता, खंयची विचारसरणी वीक असता. पूण जीण जी आसा आमची आसी, इट इज ग्रेटर दॅन एनी आयडियोलॉजी. हांव अशें म्हणना की मनशान खंयचीच आयडियोलॉजी, खंयचीच विचारसरणी आपल्या फाटीर घेवन भोंवचें न्ही, बट ताचे पलीकडे आमी, ताचे पलतडी आमी विचार करपाचो सदांच यत्न करूंक जाय. कारण जीण सगळ्या आयडियोलॉजीक, सगळ्या विचारधारांक पचयता. आता आमच्या मुखार जेन्ना घडटात तेन्ना आमचे भोंवतणचे लोक कशे बदलतात, शेड्डो कसो रंग बदलतात तशे कशे बदलतात, थोडे कशे आपल्या विचारांक चिकटून रावतात. आणि ह्या संवसारीक संदर्भात मनीस कसो विचार करता हाचेर ही कविता. पुनवेचे काळखेरातीक, पुनवेक काळोख नासता, पूण ही पुनव काळखी.
रांदचे कुडींतल्या मसाल्यांच्या डब्यांत शिरकल्ल्या क्लासिकल मार्क्सवादी रुचीची तिकसाण, धवळ घालतना अणू रेणूच्या दरेक कोनशांत, सबाल्टन शेतांतले दिपळे फोडपी, नामा निराळे रावंक सोदपी, फिशाल समतेचे नायल पॉलिश लायिल्ले गोरे गमटे हात तिनसाच्या पारार करतात पारायणां पोरन्याच कपटी हरिनारायणाची. तेन्ना चंद्रीम लेगीत जाता अकूळ पिकूळ लजेन, तेन्ना चंद्रीम लेगीत जाता अकूळ पिकूळ लजेन आनी झडयत रावता आपल्या आंगा वयलें मांस. गिराणा भया न्हय रे सायबा अशी घोशणा दिवन डायटिंगाच्या फायद्यांचे मार्केटिंग करीत. सो सध्या आमी MMM मार्केट मनी ह्या जेन्ना आमी वातावरणात आसात तेन्ना ही कविता म्हाका दिसता आयच्या वाचप्या खातीर सारखी समर्पक आसा. सामकी. आणि एका तरेन म्हणजे तुज्या खुबशा कवितांनी म्हणजे मनीस जो एक दोन तरेन वागता, हिपोक्रसी जाका आमी म्हणटा, ताजेर तुवें खूब कडेन म्हणजे कितल्याशाच कवितांनी तुवें बोट दवरिल्लें दिसता. एक आमचे क्रिएटीव फील्ड जर आमी पळयलें, साहित्यीक मळार म्हणया किंवा ओवरऑल कलेच्या मळार म्हणया, हांगाय बी तुका खंय तरी दिसता अशी हिपोक्रसी भितर रिगपाक लागल्या की हांव वागता एक आनी हांव म्हज्या साहित्यान किंवा आमच्या कलेन हाडटा एक, अशे तरेचे? हे म्हणजे हो खरो म्हणजे प्रश्न आमच्या संवसारान जेन्ना आमी तूं सुद्दां नदर भोंवडयता तेन्ना तुका सगळ्याक दिसतलो. बोले तैसा चाले त्याची वंदावी पावले अशी एक आमची पोरणी म्हण आशिल्ली. ओके, पोरणे सांगणें आसा. बट सद्याच्या वातावरणात आमी जर पळोवंक वचत जाल्यार बोले तैसा चाले हे कोणूच मानिना. प्रत्येक जण आपल्याक जसो फायदो मेळटा आनी आपल्याक आपली जशी म्हणजे स्वताची उदरगत जंय जाता थंय घुसता. तो तातूंत समाजाचे लार्जर इंटरेस्ट जो आसा तो भाग सामको शुन्य आसता. आणि म्हज्या मतान ही हिपोक्रसी आणि हे दंभ जे आसा ते संवसाराक सगळ्यात डेंजरस, सगळ्यात घातक. कित्याक हे दंभ आपल्याक आणि आपले पिळगेक सोपयताच, पूण फुडल्यो ज्यो पिळग्यो येवपाच्यो आसा तांकां अक्षरशः निर्वंश करून सोडटा विचारांचे नदरेंतल्यान. आमी मागीर बोंड्यार जातात. एकूच तरेन विचार करपाचे, म्हणजे विचार कसो करप, फायदो मेळटा थंय वचप, आमचो इंटरेस्ट साधता थंय वचप. आणि हातूंतल्यान कितें जाता, हातूंतल्यान जे शोशक आसात, जे जांच्या हातान सत्ता आसा, ज्यांच्या हातान पावर आसा, ज्यांच्या हातान पयसो आसा, ते लोक आपल्याक जाय तसो हाचो फायदो घेत रावतात आणि हे शोशणाचे चक्र खंयच थांबना. हांव म्हणना की खंयचो एक समाज आदर्श आसतलो ज्या जाग्यार कोणूच स्वार्थी आसचो ना, अशा समाजाची कल्पना करप म्हणजे म्हज्या मतान तरी आयच्या परिस्थितीत मूर्खपणा. पण तरी सुद्धा आयज आमी गोंयांत सुद्धा जर आमचे पळयलें, आमचे भोंवतणी, हांव भारताचे आणि जगाचेय उलयता, पूण जेन्ना एक्ट लोकल, थिंक ग्लोबल एक्ट लोकल म्हणटा, ते एक्ट लोकलाच्या वेळार जर आमकां प्रश्न येता, कितलेशेच प्रश्न आसा. आमची अस्मिताय, आमचें गोंयकारपण सोंपलां आणि ताका लागून म्हाका केन्ना केन्ना तिटकारो येता. खुबशे जाण आज सुद्धा कविता बरयतात, आमी गोंयकार, आमी अशे, आमी तशे. ती कविता बरोवप पुरते ते गोंयकारपण इतलें सोंपें ना. ते रिकचे पडटा, ते आसचे पडटा, ते आपल्या भुंयेक मोगान वेंगावपाचें ताजे भितर सामर्थ्य आसचें पडटा. हें सामर्थ्य सोंपलां. हे आमी फक्त हिपोक्रेट जाल्या. आमचे बरोबर आमी चळवळीन आसतना कोंकणी आणि गोंय करून नाचताले आणि आपल्यो जमनी वचून घरा कडेन भलत्यांकूच विकताले. सो ही इकॉनॉमी खंय तरी आमचे कडेन निगडीत आसा न्ही. ही इकॉनॉमी आणि साहित्य आमी सेपरेट काडूंक शकना. सो ताका लागून हाची म्हाका चीड येताच, हाची म्हाका तिडक येतात. घडये हांव एका एक्टिव्हिस्ट बॅकग्रावंडांतल्यान आयलो, एका चळवळींतल्यान आयलो, ताकाय लागून ती आसूं शकता. बट आणि ते मोन्यांनी पळप म्हणजे म्हाका शंडपण दिसता. बरोबर. आणि ती दिसताय बी चीट तुज्या हातून. म्हणजे एका तरेन आमी केन्ना केन्ना सूख भोगप बऱ्या अर्थान उलयतात, पूण ताजो जर अतिरेक जालो जाल्यार ते शोशण कशें, म्हणजे शारिरीक म्हणया किंवा सत्तेच्या आदाराचेर तुज्या कितल्याशाच कवितांनी ते खूप प्रखरपणान आयला. एक थोडोसो वेगळो प्रश्न की तुज्या ज्या कवितांचे टायटल्स आसा, माथाळे आसात, खूपदां कशें जाता की आमी कविता बरयता आनी मागीर तातूंतलोच खंयचो तरी शब्द काडटा आनी तो माथाळो करता. तुज्या चडशा कवितांनी हें म्हाका दिसना. तुज्या माथाळे त्या कवितेन ताजो संदर्भूच ना, तुवें चूज करून. सो त्या माथाळ्या फाटल्यान एक कितें वेगळी काणी आसा किंवा तूं थारावन ते माथाळे दिता? ना, माथाळे म्हाका म्हणजे जो कवितेचो जो आशय आसा तो त्या माथाळ्यांतल्यान दिसता. बरोबर. खूब फावट आमकां कितें आसा, एक समजा
निसर्गाचेर कविता किंवा सैमाचेर आमी जी कविता बरयता, सैम असो तसो पाचो, आणि ताका मागीर आमी नांव दिता सैमाची सोबीतकाय. सो इट इज लायक म्हणजे आंब्याचें चित्र काडप आनी ताचेर हो आंबो अशें बरोवप. सो कवितेन म्हाका दिसता इतलें आमी स्पश्ट आसून फावना. ही बाळबूत जाली. म्हणजे भुरग्यांक आमी जे बालगितां बरयता तातूंत सुद्दां हें येना, कित्याक विज्युअली भुरग्यांक कितें तरी दिवचें पडटा. सो जेन्ना तूं तशें करता तेन्ना तूं वाचकाची क्रिएटिव्हिटी आसा, वाचक जेन्ना क्रिएटिव्ह तकलेन क्रिएटिव्ह विचारांनी जाचे कडेन पळोवंक शकता ती मारून उडयता. सो ताका लागून जेन्ना माथाळो जेन्ना आसता त्या माथाळ्याच्या संदर्भान तूं जेन्ना कविता वाचता तेन्ना कवितेचो त्या बरो तुका अर्थ लागता. ताका लागून त्या माथाळ्या हांवें तशेंच दवरल्यात. लायक म्हणजे काय कवितेचे आसा, लेक कोमोच्या पलतडी, बॉब मार्ली लाय. आता बॉब मार्ली खूप जाणांक आमी खबरच, आणि बॉब मार्लीचे म्युझिक आमी आयकलां. बट बॉब मार्ली नो वुमन नो क्राय म्हणटा. खूप जाणांक दिसता नो वुमन नो क्राय म्हणजे कितें, बायल आसत जाल्यार रडू नाका. नो, तो सांगता नो वुमन नो क्राय म्हणजे डोंट क्राय, रडू नाका तूं. ओके. आणि ती हांवें कविता हाडून आयचे चलयेचे किंवा बायलांची जीण, अस्तुरेची जीण आसा ताचे कडेन हाडून लायल्या. सो तातूंतल्यान ताचो अर्थ काडप आसता. बरोबर. आणि शैलीम, कांय तुझ्या कवितांनी आयचे जे बदलते युग आसा आणि खास करून तंत्रगिन्यान म्हणया, आमी सदांच म्हणटा की आज इतल्या वेगान ते वाडपाक लागला की आमचे साहित्य किंवा आमचे एकंदर जी क्रिएटिव्ह आमचो जो फील्ड आसा तो त्या टेक्नॉलॉजी बरोबर मुखार वता काय कितें? तुका दिसता की टेक्नॉलॉजी बरोबर धांवपाची गरज आसा आमी एका तरेन, आणि हाव दिस टेक्नॉलॉजी इज गोइंग टू इन्फ्लुएन्स अवर क्रिएटिव्ह फील्ड्स? टेक्नॉलॉजी हें एक साधन. हें साधन आमी कशें वापरपाचें हें आमचेर आसता. बरोबर. टेक्नॉलॉजीचे आमी बळी जावंक शकनात. टेक्नॉलॉजीचे बळी जावप म्हणजे आमी आमची सगळी बुद्धी आसा, आमचे सगळे जे चिंतप आसा तें एका मशिनाच्या हातान दिवप. आता हें युग आसा तें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचें युग. आता लोक कादंबऱ्यो, AI कादंबऱ्यो बरयतात, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कविता बरयतात, लेख बरयतात, आणि आमच्या मुखार येता खुबशे जाण. फुडें अशें जावंक शकता, आणि हें जे इंटेलिजन्स आसा तें मनशान तांकां फीड केल्लें आसता मशिनाक, आणि मशीन तें आमकां परते दिता. फुडें अशें जावंक शकता की कदाचित घडये म्हणजे कांय वर्सांनी मशिनां विचार करूंक लागतली आणि आमचेर डॉमिनेट करूंक लागतली. अशी परिस्थिती येवप शक्य आसा. बट जेन्ना आमी तंत्रगिन्यान म्हणटात, जेन्ना आमी विज्ञान म्हणटा, हे सोद मनशानूच दायिल्ले. आता आमकां खबर ना, अजून तरी आमकां प्रूव जावना की संवसारांतल्या किंवा ह्या ब्रह्मांडांतल्या खंयच्याय दुसऱ्या गिऱ्याचेर मनीस किंवा कोण जीवसृष्टी आसा काय ना, पूण ताची खुबशी सुलूस खुबश्या जाणांक लागल्या. सो आमी जेन्ना वैश्वीक एक नागरीक म्हणून स्वता कडेन पळयता तेन्ना एक वैश्वीक नागरिकान हें घडयल्लें जग, आयज आमी फोन वापरतात, वो आमी फोन आमी तयार केला. फोन कॅनॉट कंट्रोल अस, वी हॅव टू कंट्रोल फोन. सो तंत्रगिन्यान हें वाडत रावतलें, आणि एक दीस तंत्रगिन्यान आमचे सगळी जीण आसा तें व्यापतलें. बट हाचो अर्थ असो न्हय की आमी मनीसपण सोडप आणि तंत्रगिन्यानाक तकलेर घेवन नाचप. तंत्रगिन्यान हें वापरपा सारकें. इट्स अ मीन्स टू एन एंड. कसलो तरी एंड साध्य करपाक तो एक मीन्स. बरोबर. आणि सोंपोवच्या पयलीं एक प्रश्न तुका विचारल्या शिवाय हो एपिसोड सोंपचो ना. तुजें वाचन अफाट आणि तुझ्या कवितांनी तरेतरेचे रेफरन्सेस येतात, म्हणजे सामाजिक म्हणया, पॉलिटिकल म्हणया, फक्त गोंय किंवा भारता पुरते न्ही, भारता भायले सुद्धा. सो वाचन एका लेखकाक कशें इन्फ्लुएन्स करता, आणि खास करून वेन इट इज अ पोएट, एक कवी, जेन्ना तुका ते इतल्याशाच म्हणजे कमी शब्दांनी बसोवपाचे आसता, तूं व्हांवत वचपाक शकना, अशा वेळार हाव इज रिडींग इम्पॉर्टंट इन टुडेज वर्ल्ड फॉर अ रायटर स्पेशली? सगळ्यांत इम्पॉर्टंट, सगळ्यात महत्वाचे वाचप. एक मनशाकडे जर लायब्ररी आसत आनी तातूंत कांय थोडी पुस्तकां आसत आणि एक गार्डन आसत, ते बरे भशेन वाचूंक मेळत, जाल्यार मनशा कडेन कांय नाका. त्या पुस्तकांतल्यान आमी कितें शिकतात? पुस्तक म्हणजे फक्त काळ्याचेर दव्याचेर काळें केल्ली अक्षरां न्हय, पण ताच्या फाटल्यान एक तत्वगिन्यान आसता. सो वाचप हें खूब इम्पॉर्टंट. पुस्तकां वाचप, मनशांक वाचप, ते भायर बाकीची हांव हेर माध्यमां आसा, म्हणजे फिल्म आसा किंवा नाटक आसा किंवा बाकीच्या जाग्यांचेर जे वचून तूं सेमिनारांनी वता, परिसंवादांनी वता, थंय तरेतरेच्या लोकांक मेळटा, तांकां वाचता, तांचे विचार वाचता. सो पुस्तकां वांगडा हेंय बी वाचप खूब महत्वाचें, मनशांक वाचप. पण पुस्तकां ही आमकां सगळ्यांत गिन्यान दिवपी सगळ्यांत महत्वाचो
आणि सगळ्यात प्रायमरी सोर्स. बरोबर बरोबर. थँक्यू सो मच शैलेन भाई. आणि एपिसोड सोंपोवच्या पयलीं ऑफकोर्स हांवें म्हणिल्ले बद्दल म्हजो स्वार्थ आशिल्लो ती कविता तुका वाच म्हूण सांगपाक, पूण आतां तुजे आवडीची ह्या पुस्तकांतली खंयची एक कविता वाचून आमी हो एपिसोड सोंपोवया. आवडीची म्हणजे कठीण हो प्रश्न, कित्याक सगळ्योच कविता म्हज्या आवडीच्यो आनी ताकाच लागून हांवें ते भितर घाल्या. खुबश्यो कविता म्हणजे खुबशे फावट अशें आसता तुवें 500 कविता बरयल्ल्यो आसता, पूण पुस्तकांत तातूंतल्यो 100 येतात. तुका दिसता ह्यो ना 400 कुशीक दवरच्यो. अशें करून गाळून गाळून माधव बाबाचें सजेशन तातूंत म्हाका खूब उपकाराचें ठरलें. सो ह्यो गाळून गाळून काडिल्ल्यो कविता. पूण तातूंतली एक खेद ही कविता, ही खेद कविता अगेन परत म्हणटा तशें ह्यो म्हजो अनुभव, एक भोंवडेकाराचो जेन्युइन अनुभव. भोंवडेकार जेन्ना भोंवता, लोकांक मेळटा, परिस्थिती पळयता, ताचे वयल्यान आयिल्लो अनुभव. खेद. दाटली जाळयां कापोडियाची कोनशे गेले भरून, दाटली जाळां कापोडियाची कोनशे गेले भरून, उजवाड हाडूंक काळखाचेर नखेत्रां मारली मोखून. वखद समजून पियेत रावलो, वखद समजून पियेत रावलो, इश्टांनीच दिल्लें दुख्ख, आरोपाच्या पांढऱ्यात हांव 17 खेस्ती भोगून. दिवन उतरां सर्ग सुखाची, दिवन उतरां सर्ग सुखाची, सजयले कांटे चाटे पावलार, उक्ती केली घराची दारां, उक्ती केली घराची दारां, घाय न्हय पोटलो जोखून. नासता गिन्यानाक आलाशिरो, वलमले सत्य जेन्ना. गिन्यानाक आयज आलाशिरो ना. नासता गिन्यानाक आलाशिरो, वलमले सत्य जेन्ना, जीण गेली पुराय बावून, मोगा वाट देखून, मोगा वाट देखून. क्या बात आहे. खूप सुंदर शैलेन भाई. आणि एका तरेन आमी आयज मेरेन खूप ट्रॅव्हलॉग्स वाचल्यात, प्रवास वर्णना वाचल्यात, पण हे म्हाका कवितेच्या स्वरुपातले एका तरेन प्रवास वर्णन कशें दिसता. आणि म्हाका दिसता आमचे वाचकूय बी आनीक हातूंतल्यो कविता, जशे शैलेन भाईन म्हळें की ताज्या आवडीच्यो कविता, आणि मुद्दम ताणें म्हळें तें हांव परत रिपीट करूंक सोदता, खास करून आमच्या नव्या लेखकां खातीर, की आमकां खुबदां दिसता की 50-100 कविता जाल्यो की आमी पुस्तक छापचें म्हणून. शैलेन भाईन वता वता सहज म्हणून गेलो तो की 500 वयर कविता आशिल्ल्यो, तातूंतल्यो गाळून हातूंतल्यो 100 कविता घेऊन हें पुस्तक जाला. आणि म्हाका दिसता अशा तरेचें पुस्तक, अशा तरेच्यो कविता आयच्या आमच्या लेखकांनी वाचकांनी वाचपाची खूब गरज आसा. ते तुमी करतले अशी आमी आस्त बाळगितात. हें पुस्तक गोंयांतल्या चडशा पुस्तकाच्या दुकानांनी तशेंच अमेझॉनाचेरूय बी अवेलेबल आसा. मुजरत घेयात, वाचात आणि तुमची प्रतिक्रिया शैलेन भाईक मुजरत कळयात. आयच्या एपिसोडात तुमी आमकां जोडले. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. पेज टर्नर असंच पळयत रावात. पलाश अग्नी स्टुडिओज, रीड्स अँड बुक्स फॉलो करत रावात, आणि आमी आनीक एपिसोड घेऊन परत तुमकां रोखडेच मेळटले. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू सो मच.